मोगाच्या भाव भिणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या नव्यानेच्या मिसावळी मरी सरेस्पराचे चरण दासी हो विशय आमी नियाळूंक वेतले हांव आयच्या पयल्या वचपा सांपावलो आमकां सांगून आसा मना मुखांतर आमचें जिवीत अखेर जायना मना नंतर आमकां सर्वां नवें जिवीत आसा जेजू मेला जेजू पुनर्जीवन जाला आनी आमकां सर्वांक ताणें पुनर्जीवनपणाचें जिवीत जोडून दवरला ह्या संवसारांत आमी जेचेर पातळीन दवरून ताचेर भरवसो दवरून आमी जियेल्यार आमकां सर्वांक जेजू व्हडा वैभवान ह्या संवसारांत परतून येतना आमकां सर्वांक तो ससण्याचें जिवीत फावो करता असल्या भरवशान आमी जियोंक जाय आनी असलो भरवसो दिवन एकामेका आमी बुजोवंक जाय म्हणलो संदेश परगटून आसा तशें आयच्या बांजलांत जेजू आपल्या मायगांवांक येता आनी थंय वचून तो सुवार्ता परगट करता देवाच्या उतराची समजणी तांकां दिता तशें जणवायची उतरां आयकून तांचे लोक विजमीत पावतात पूण जेजूक ते स्विकार करिना देवाचो पूत म्हणून हो सुतारेचो पूत हो जेजूचो पूत असल्या उतरांनी ताका ते इन्कार करतात ताका मान आनी गौरव दिनात आनी जेजू तांचो हो मनोभाव पळोवन तटक जाता आनी तांकां भावार्थनांतलो देखून कसलेंच बरेपण अजापां करनासतना तो फुडें वेता वय जेजू आपल्या मायगांवांक आयिल्लो आपलो मायगांव आपले लोक असलो अभिमान दवरून तो आयिल्लो हेरा गांवांनी दिल्ली शिकवण आनी अजापां आपल्या गांवांत करून तो आयिल्लो पूण तांच्या लोकांक ताका स्विकार करूंक ना ताका गौरव दिवंक ना देवाचो पूत म्हूण मानून घेवंक ना त्या देखूनच जेजू थंय कसलेंच अजापां करूंक सकूंक ना त्या देखून नजरेच्या गांवच्या लोकांनी ताका सतमानूंक ना त्या देखून जेजू कांय लुकसाण जावंक ना तांच्या जिवितांत आनी तांच्या गांवांत घडचीं अजापां ताणें होगडान घेतलीं वय जेजू आमकां भेटूंक येता ताचें उतर आमकां सदां परगडता थोडे फावटी जेजूक आमी बरो मान दिना खरो गौरव दाखयना जेजू आमकां सदांचो जाता ताका आमी देवाचो पूत म्हण आमी स्विकार करना जर तर आमी जेजूक फावो मान गौरव दिना जाल्यार ताका आमचो सोडदार म्हूण मानून घेयना जाल्यार जेजू आमच्या जिवितांत कितेंच बरेंपण करूंक शकना त्या देखून जेजूक आमी कितलो मान आनी गौरव दिता कितलो आमी ताका देवाचो पूत म्हूण स्विकार करता तितले तो आमचेर आशिर्वाद घालता आनी अजापां जिवितां तो आमच्या जिवितांत करूंक शकता असलो संदेश आयच्या वांजेल आमकां दिवन आसा तशेंच आयच्या नव्यानाचो विशय जावन आसा मरी सरेस्पराची चरणदासी वय सरेस्परा देवान मरयेक वर्तें भाग फावो केलें आपल्या पुताची आवय जावच्याक हें आपणें मरयेक देवान फावो केलें गाब्रियल बडवो ही बरी खबर मरयेक हाड नायिल्ल्या वेळार मरी म्हणटा सोम्याची चरणदासी तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं ह्या उतरा मारिफत मरयेन आपलें सगळें जिवीत देवा समर्पून दिलें आपणाची खुशी तिणें सोदूंक ना आपणाचें जिवीत देवान तें दिल्लें जावन आसा देवा म्हज्या जिविताचेर संपूर्ण हक्क आसा आपलें संपूर्ण जिवीत देवा तें ओपून दिता देवाक पयलो स्थान दिता आपल्या जिवितांत देवाच्या खुशे प्रमाणे आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हणजे थंय जावं दी म्हणून देवाक तो पयलो स्थान दिता आपल्या जिवितांत आनी अशें आपणाचें जिवीत देवा समर्पून देवाचे खुशे खालते मान घाल देवा ती मोगाची जाता सोडूनराची आवय जाता आनी आम्हा सर्वांची ती आवय जावं पावली तर मरये बरी आमी सदां देवाची खुशी केल्यार देवा पयलो स्थान दिल्यार देवाच्या खुशे खालते मान गायल्यार देव आमच्या जिवितांत ताचें मिसांव तशें ताची योजना आमच्या जिवितांत तो पुर्ती करता त्या देखून मरये बरी आमी सोम्याचे चरणदासी हो चरणदास असल्या मनोभावान आमी देवाक आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवंक जाय ताच्या खुशे खालते मान घालूंक जाय त्या वेळार सरेस्पर देव सगळी ताची योजना आमच्या थंय जारी करता असलो संदेश आयचो विशय आमकां दिवन आसा.